जाल्यार आमचे होलसेल फिश मार्केट जे आसा आतां न्यू बांदिल्लें ते ऑलमोस्ट एक 3/4 आमचें कंप्लीट जालां आनी ते इनॉग्रेट करपा खातीर आमी एक सांगिल्लें की ह्या म्हयन्या भितर 25 ते 30 तारखे भितर आमी इनॉग्रेट करता. लास्ट मिटिंगेक दोनूय MLAs जे आसा ऑनरेबल आयचो मिनिस्टर दिगंबर कामत सर आनी विजय सरदेसाय हांणी सांगलें की ते स्टार्ट करचे पयलीं बारीक बारीक कितें पळय फॉल्ट्स आसा ते पयलीं आमी क्लियर करात. फॉल्ट्स खंयचे आशिल्ले बाबा तो मार्केट येदो व्हडलो आसा ताजे मेंटेनन्स कोण करतलो, थंय वॉशरूम्स आसा वॉशरुमाचे मेंटेनन्स कोण करतलो. आज आमी पळयता की सगळे इवन गव्हर्मेंट आतां GMCन तुमी वचत जाल्यार खंय वचत एक एजन्सी अपॉयंट केल्ली आसा क्लिनींग करपा खातीर आनी त्या खातीर आज GMC क्लीन दिसता. सो सेम असो मार्केट क्लीन उरचो ताचे खातीर पयलीं एजन्सी अपॉयंट करा, मागीर मेंटेनन्स कोण करतलो ते पळया, सुलभाक तुमी एंगेज करतले की ना ते एक डिसिजन घे. आनी हे तिनूय एजन्सीज अपॉयंट जाल्यो म्हणजे त्यो बी फास्ट नॉट फॉर दीस थिंग. मागीर तुमी ताचें इनॉग्रेशन करा कित्याक एकदां तें मार्केट इनॉग्रेट जालें जाल्यार मागीर रोखडीच घाण जातली आनी मागीर एखाद्या प्रेसूय तुमी वचून थंय हें काडटले. सो आज पयर आमी डिसायड करतकूच आमी आनी एक डिसायड केलें की जे सगळे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा, जे रांपोणकार आसा, जे बोटकार आसा, जे ट्रेडर्स आसा, जे थंय बिजनेस करतात, हे सगळे स्टेक होल्डर्सांक कॉन्फिडन्सान घेवन कितें बाबा रेट फिक्स करपा जाय, कसो करपा जाय, खंयच्या गाडयेक कितें करपा जाय, तुमकां जागो खंय एलोकेट करपा जाय, हाच्या खातीर आज आमी मिटींग आपयल्ली. सो त्या मिटिंगेक तांणी खुबशीं आमकां सजेशन्स दिली. तांचें एक सजेशन आशिल्लें की जो टेंडरूच आसा, जो ओपन टेंडर आसा तो तुमी फिशरमॅनाकूच दिवचो म्हणून. आतां तें ऑफ हँड हांव आतां डिसिजन घेवंक शकना बिकॉज हाय कोर्टाची ऑर्डर आसा दॅट इट शूड बी एन ओपन टेंडर. सो आमी तांकां सांगलें की तुमी कोर्ट करा म्हणून. बट ते म्हणटाले सपोज जाता जाल्यार आमकां फिशरमॅनाकूच तो टेंडर घेवपाक हें दिवचें म्हणून. सो आय सेड दॅट हांवें ही फायल म्हाका रिफर करची पडटली आमचे एजीक वेदर इट इज प्रॅक्टिकली पॉसिबल. नाल्यार आमी परतो एक क्लॉज घालो खंयचो फिशरमॅनाचो, लास्टाक परते लास्ट टायम जाल्ले तशेंच परते जातले की तुमी फिशरमॅनाकूच कशें दितात काय म्हणून. इट इज एन सोपो इज गॉट नथींग टू डू वीथ फिशरमॅन, इट इज अ कॉन्ट्रॅक्ट. सो आमी मागूंक कितें शकता, सोपो कोणें खंय केला ताजे एक्सपिरियन्स मागूंक शकता. पूण तांचो तो एक डिमांड आशिल्लो की आमकां सपोज फिशरमॅनाक दिलें जाल्यार वी वील बी एबल टू मॅनेज बेटर. आमी आमच्यो फिशरमॅनांच्यो जे प्रॉब्लेम्स आसात ते आमी बेटर सॉल्व करूंक शकता. सो तो मॅटर आमी घेतलो आनी वी वील डिस्कस इट वीथ ऑनरेबल CM ताजे कडेन वेदर दीस इज पॉसिबल. एजीचें ओपिनियन घेवन जातकूच सेकंडली तांचें हें आशिल्लें की लास्ट टायम तुमी जो रेट लायतालो तोच दवरा म्हणून, आनी कमी जाताले पळया. आमी लास्ट टायमाचो जो रेट आसा तातूंत 50% आमी गोंयकारांक एक वर्सा पयलीं कमी केला. म्हणजे एका वराक सपोज 300 रुपया आमी भायल्यान घेता कोणाय कडल्यान ट्रेडर्सा कडल्यान जाल्यार गोंयकारा खातीर 50% आतांच कमी आसा. सो आमी तांकां सांगलें की पयलींच कमी आसा म्हणून. ताचेर थोडे जाण एग्री जाले, थोडे जाण म्हणटले आनीय कमी करा म्हणून. थोडे रांपोणकार जे भाव आशिल्ले तांचे डिमांड आशिल्लो की तुमी आमकां वन टायम घेवं नाका म्हणून. कित्याक आमी एक एकदां येता आसतना 500 पाटी घेवन येतात आनी तुमी 300 रुपया वराच्या बेसिसाचेर घेतले म्हणजे 150 रुपया जाल्यार आमकां ते परवडना म्हणून. सो तांचो वन टायम कितें आमी लावंक शकता काय कितें. सो तोय आमी पॉयंट घेतला. चवथो आमचो पॉयंट आशिल्लो की आज ट्रेडर्सांक चड जागो मेळटा आनी आमकां जागो मेळना म्हणून. आनी ते म्हणटाले की पयलीं आमकां प्रेफरन्स दिवचें आनी मागीर तांकां प्रेफरन्स दिवचें. आयच्या दिसा कशें आसा की वास्को गोंयांत सेल नुस्त्याचो पळय जितले आमकां हें जाय कन्जम्पशन जाता तितले लोकल मार्केटांतसून आमकां मेळूंक शकना आनी त्या खातीर हे ट्रेडर्स जाता भितर. सपोज लोकल हे ट्रॉलर ओनर्स, बोट ओनर्स, रांपोणकार बी मेळून आमचे गोंयचें कन्जम्पशन सपोज फुलफील करताले जाल्यार ट्रेडर्स येवपाचो संबंदूच नाशिल्लो. सो वी हॅव टू बॅलन्स. मार्केटांत जर नुस्तें वचपाक जाय सो ते बॅलन्स करपा खातीर आमी तांकां सांगलें की तांचो पॉयंट नोट केलो आनी आमी तुमकां एक स्पेशल जागो म्हणजे ओन्ली फॉर गोवन ट्रेडर्स आनी एक भायले ट्रेडर्स अशें म्हणून एक डिविजन करपाचो. आनी म्हाका दिसता ओरिजिनल प्लॅनूय तसोच आशिल्लो की गोंयकारांक एक सायड दिवची आनी हांकां एक सायड दिवची म्हणून. सो तोय आमी पॉयंट आमी दवरला. आनी ह्या 2-3 दिसां भितर ऑनरेबल CM कडेन दोनूय MLAजांची मिटींग घेवन एक कितें तरी ताचेर निर्णय म्हणजे बाकीचे सगळे निर्णय जाल्या. इट इज ओन्ली अ क्वेश्चन ऑफ फ्यू डेज नाव बिकॉज द मार्केट ओपन करपाक इमिडिएटली करपाक जाय. कित्याक बिकॉज नाल्यार तेवटेन ती घाण जायत उरता. आमकां चड इन्वेस्टमेंट थंय करपाक नाका कित्याक बिकॉज तो बेश्टो वेस्ट जातलो आमचो इन्वेस्टमेंट. सो हो मार्केट बेगींतल्या बेगीन ओपन करप इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. त्या खातीर आज ही मिटींग आपयल्ली आनी देवेर आमचे जे कितें आमी सांगलां आमी सगळ्योच गोश्टी ते फ्री दी म्हणटाले आमकां. आज फ्री कशें दितलो. जो टेंडर घेता पळय फाल्यां तो 2 कोटी रुपया घालतलो भितर हातूंत ताकाय बी ताजी पयशांची रिकवरी जावपाक. सो खंयचीच गोश्ट
फ्री दिवप हे न्ही, आमी तुमच्या गोंयकारा खातीर कमी करया आनी रिजनेबली कमी करया. आतां आमी ऑलमोस्ट 50% आमी कमी केला तांकां आनी एवरीबडी इज हॅपी. तूं आज 4 जाण येवनी नाल्यार कितेंय येवनी, तूं त्या मार्केटान विचारलें सपोज आज गोंयकार सगळे हॅपी आसा कित्याक तांकां 50% मेळटा. थोड्या कोणाचे रांपोणकाराचे बी प्रॉब्लेम आसा, ते म्हणटा की आमचो कॅच एका टायमार येना, आमकां टायमींग नासता आनी तुमी टायमींग नाशिल्ल्यान सपोज आमचे 2 आयले जाल्यार तुमचें मार्केट बंद आसता. आमी तेंय बी तांचें आयकिल्लें आनी रांपोणकारा खातीर मार्केट ओपन दवरिल्लो, तुमी केन्नाय येवन त्या मार्केटान तुमचें नुस्तें विकचें म्हणून. सो आमी हो सरकार गोंयकारा खातीर सरकार आसा आनी गोंयकारांच्या बेनिफिटाकूच जितले आमी फॅसिलिटीज दिवपाक जाय तितल्योय आमी दिल्या. ताज्याकून आनी कमी कितें तांणी मागला पळय न्ही, दॅट ऑल्सो वील आस्क, वीच इज 1-2-3 डिमांड्स आर मातशे म्हाका अनरिजनेबलचे दिसले. कित्याक आज जेन्ना कोर्ट तुका ओपन टेंडर कर म्हणटा, इट इज बेटर यू कोर्ट न्ही. आमी तुमकां कांय स्टॉप करूं ना कोर्ट करपाचें, पूण तो फिशरीजाचो क्लॉज लावन परतोय घालप. मागीर लोक कितें भायर भलतेच उलयतात की आमी कितें तरी मुद्दम करतात, पूण आज तांचो तसो डिमांड आसला. म्हाका दिसता तुमच्या प्रेसानूय ताणें तशें सांगलां. सो वेदर आमी फिशरीजाक दिवंक शकता, कोणाक दिवंक शकता, दॅट ऑनरेबल CM कॅन डिसायड बेस्ड ऑन एक एजीचो बी ओपिनियन घेवन. कित्याक परतय कोर्टाचेर येवन आनी 6 म्हयने फुडें वचपाय ना थंय. मागीर तुमी म्हणटले आमी मुद्दम टेंडर काडना म्हणून. आमकां जाय मार्केट बेगीन ओपन जाल्लो, आमकां जाय तो टेंडर बेगीन जाल्लो आनी आमकां जाय तें मार्केट स्ट्रीमलायन जाल्लें. ह्यो तिनूय गोश्टी उलोवपाक आज आमी आयिल्ले आनी सम थिंग्स आर क्लियर. ह्या 8 दिसां भितर फुडल्यो बाकीच्यो गोश्टी क्लियर जातल्यो. स्टेक होल्डर्स आसा, म्हणजे ते रांपोणकार आसूं, वोटकार आसूं, मानशेकार आसूं, नाल्यार गांथणीचे आसता तांकांय आपयल्ले, कुडबण जेट्टीचे लोकांक आपयल्ले, ट्रेडर्सांक आपयल्ले, मागीर बाकीचे कोण ट्रेडर्स आसा तांचे आपयले. अशें करून सगळ्यांक इनवॉल्व केल्ले आमी. कित्याक फाल्यां म्हणपा नाका आमकां कांय सांगू ना म्हणून तुमी. सो सगळ्यांक इनवॉल्व करून तांचे सजेशन्स घेतल्या. बेस्ट कितें आसा तितलेंय आमी करतले आनी तातूंत भितर गोंयकारांक आमी मॅक्झिमम बेनिफीट दितले. पण 2 MLA येवना न्ही आज मिटींग. आज एक MLA नाशिल्लो, एक MLA आज 21 दीस विसर्जनाचो टायम आसा. सो आज मिनिस्टर जाल्ल्यान ताका सगळ्या कडेन आपयतात. सो तो थंय पावलो आनी तो येता म्हणटालो म्हाका. वी ओनली सेंडेड आमी तांचे आयकतात आज आनी नेक्स्ट मिटींग मे बी तुमी आसून ते करया. पण आजचे मिटींगेक कांय फायनलायज जावना. ना ही मिटींग फायनलायज करपाक नाशिल्लीच. ही तांचे सजेशन्स घेवपाक आशिल्ले. कित्याक वेन आमी मार्केट सुरवात करता तेन्ना सुरवात करतकूच ऑब्जेक्शन्स आसपाक ना, ताचे पयलींच सगळ्यो गोश्टी क्लियर आसपाक, त्या खातीर ही मिटींग आशिल्ली. केन्ना पर्यंत सुरवात करपाची विचारप आतां तांणी आमकां थोडे डिमांड्स दवरले आपले कितें कितें ते. सो आज CM ना, CM फाल्यां आज रातचो येतलो जाल्यार फाल्यां येतलो. सो ह्या 2 दिसां भितर पयलीं ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन उलयतलो आनी तांकां घेवन दुसऱ्या MLAक घेवन आमी CM कडेन ह्याच विकांत बसतले, थोड्यो गोश्टी फायनल करतले, मागीर तांकां आपयतले आनी क्लियर करतले. थोडे रांपोणकारांचें म्हणणें की आमकां एक फ्री असो हें करचें म्हणून आमी ट्रेडिशनल 2-2 पाटे बी घेवन येता तेन्ना. न्ही ह्या जगान न्ही खंयच्याच फ्री गोश्टीक म्हणटा तो व्हॅल्यू ना. आमी तांच्या खातीर कमी करया. पळय आज कोणूय बिझनेस जेन्ना करता तेन्ना थोडो फार कितें रेव्हेन्यू सरकाराक दिवपाक, ते मेंटेनन्स करपा खातीर दिवप ही साहजीक आसा. सो ते ताणें दिवचें पडटलें. आमी मागणी करया, आमी गोंयकारा खातीर मागणी करया. कित्याक गव्हर्मेंट एक्सेप्ट आज तूं मागता फाल्यां तो मागतलो, फाल्यां तो दी म्हणटलो. सो सगळेंच फ्री. थोडी कितें ट्रेडिशनल फिशरमॅन म्हणटा आमकां सेपरेटूच दिवचें म्हणून ते. ना तो आमी सांगला न्ही तुमकां. हांवें तो जागो आमी तांकां सेपरेटूच दिवपाक पळयतले, जाल्यार कोण तांचे भितर आनी क्लॅशीस ना. फाल्यां आमकां दिवना, तांकां भितर घाले, आमकां भितर घाले. सो तोय बी आमी डिसायड करतले. रिटेल बंद करपाचें. रिटेल खरें बंदूच आसा. रिटेल बंद भायर पळय जाता, दॅट इज म्युन्सिपल एरिया. तांचो आनी एक इश्यू आशिल्लो की भायल्यान जे म्युन्सिपालिटी चार्ज करता, म्युन्सिपालिटीचे ताणें एक ऑर्डर खंयची हाडून दिली की म्युन्सिपालिटीनूच सांगला की भायर आमी कलेक्शन कोण करना. आमी थंय पार्किंगाचे पे पार्किंग बी आमी कांयच नोटिफाय करूना. सो वी कॅनॉट टेक दॅट म्हणून ताणें म्हाका एक ऑर्डर दाखयली. सो हांवें म्हणलें तुमी म्युन्सिपालिटीक वचून विचारा, आमच्या कंपाउंडा भायर आमी कोणाकूच चार्ज करना आनी आमच्या कंपाउंडा भायर कितें जाता इट इज अ म्युन्सिपल थिंग. त्या म्युन्सिपल ऑथॉरिटीजान एक्ट करपाक जाय म्हाका दिसता. थोडे लोक जी पयलींची ओरिजिनल ट्रेडिशनल फिशरमॅन फ्रॉम कोलवा एंड बेनावली आसा तांणी मनोहर पर्रीकर आसतना एक रिप्रेझेंटेशन केलें की आमकां थोडे दिवचे म्हणटय आनी तीच लोक थंय आज बसतात. सो तितले ताच्या भायर आनी कोण बसना. आमी आनी कोणाक एलाव करना आमी. मोडयेचे अजेंडा पळय आहा तेजे कांय डिस्कशन ना. जेन्ना आमकां ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक कितें जाय तें कांय ना, फिशरमॅनागे मागणी कितें तें कांय ना.
हेजे फकत आहा डिस्कशन एंड डिस्कस ऑन द रेट ऑफ द फीस व्हेकल्स म्हणजे रेट थारावपाची व्हेकलाक पयशे घेवपाचे तेण कितले दिला पयशे ते 500 न्हू 4 व्हिलराक 4 व्हिलराक 500 रुपया आनी ते 500 रुपया दीस भरू एक वर भरू ते खबर ना तेजे कांय दिल ना दुसरे 6 to 8 व्हिलराक 800 रुपया तिसरे 10 व्हिलर आनीक 1000 रुपया 12 व्हिलराक एंड अबाव 1200 रुपीज and 50% rate of Goan fishermen पळो जेन्ना गोवन फिशरमॅन ट्रेडिशनल गोवन फिशरमॅन बोट ओनर गोवन फिशरमॅन म्हणून ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक 50% आनी बोट ओनराक 50% कांयच खबर ना इतले एजेंडाचेर आहा आनी डिस्कस कोतो कितें डिस्कस करपाक कांय प्रश्न ना आमकां मिटींग खंय दवरता आनी आमकां उलयतले पूण हांव मुगे हिसपाक म्हाका जाली 73 वर्सां हे होलसेल मार्केट करपाक वो बांदपाक आमी खूब त्रास काडले हे म्युनिसिपालिटी ते मी आहलोले थिंगा पयले हाटल्यान मार्केट आहलोले तेजी पयले हांव भुरगें आसतना तितून भितर आहलोले लिली गव्हर्मेंट आहा तितून भितर मार्केटान थिंगा आहलोले चेरिसां थिंगा पयले थिंगसोन मागीर ते थिंगेले थिंगसोन मागीर टेम्पो स्टँड वयर आहलोलो थिंगा पूण हे सगळे आमी झगोड मोर्चा कोन्न आनी फिशरमॅनाक ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक मार्केटाक लागून झगडटालो लिडर म्हाका न्ही सांगलो वेंडल्सां लागून लिडर आहलोलो ज्योती सरमलकार हे दोगूय मेळोन एक कडेन आमी मार्केट कंप्लीट मागीर मार्केटाक लागून आमी चळवळ करून लाठी मार हायन जायत करून हे मार्केट बांदलें म्हणटा मार्केटाचेर बांदता आसतना गव्हर्मेंटान फायदो काडलो ही जमीन लोकांगेली शेतां एक्वायर केली 5 रुपयांनी 4 रुपयांनी मिडियम एक्वायर केली मार्केटाक म्हूण 98,000 जमीन गेली मार्केटाक म्हूण लोडिंग अनलोडिंग आनी रिटेल मार्केट होलसेल मार्केट सगळे एकूच जाग्यार पूण मागीर निमाण पडलें चोरांनी भितोयल्यान हेची लूट मार केली आनी 53,000 जमीन प्रायवेट केली आनी त्या टायमार चीफ मिनिस्टर आसलो राणे दिगंबर आहलो मामा काडतो आहलो हे सगळे मेळोन लुईजीन फालेरा सगळे मेळोन हे घोटाळे केले मागीर पुना धाडले आमकां पुना वचोन मार्केट चोयले मार्केटाक तो डिजायन येयले आनी हिंगा रिटेल मार्केट बांदपाक केलें आनी त्या मार्केट बांदता आसतना ह्या मार्केटाक जमीन 7,000 जमीन बिल्डराक दिली आनी त्या 7,000 जमनी वयल्यान ते मार्केट बांद गेले गव्हर्मेंटान एक पयस मोडना हे तुका दिता 7,000 जमीन आनी हे मार्केट बांदून तूं म्हाका चेड मारले अशें करून मार्केट जालें मागीर हिंगा लोडिंग अनलोडिंग सारकें जायना जायन लुकार पावना जायन मागीर लोकांची आनी शेतां एक्वायर केली आनी आतां थिंगा ती एक्वायर कोतरी थिंग होलसेला वतरी थिंग आनी ट्रेडर म्हूण येयले भायली गाडी येयले आमी ट्रेडिशनल नुस्तेकार मारून बाजारात पावचे पयले ते गाडी भितर घालून पॅक कोताय आमकां जागे ना कांय ना आनी हे भितर गाडी घेता आसतना तरी एक इतले पयशे आमकोड तर घेयले इतले पयशांचे गाडये चार्जी इतले पयशे आमचे हितून आसना गाडयान नुस्तें आसना वयल्यान लॉस हिंगे म्हणटच आमी सरकाराक मागता जेन्ना आमकां ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक आनी अशा बोटकारांक गोवन फिशरमॅन म्हळ्यार न्हू तेंची एक बाग ती सायडीची आनी आमच्या सायडीन ट्रेडिशनल फिशरमॅन आहाय न्हू ते मन खंयच्या जाग्यार घालचे सेपरेटूच कित्याक ते भायर नुस्तें हाडटाय फॉर्मिला नुस्तें हाडटाय ते कितें कोताय ते हाडटाय ते हेटून काताय भितर काताय आयज होप ना जाल्यार ते पॅक कोताय हाल ओपयताय आमी दयर रावचे पयल्या त्या नुस्तें हिंगा सेल करूंक लागताय आमी रांपणे आमगे वयर काडलें ना गोंयचें नुस्तें आमगे बाजारात पावलें ना आनी ते आतां सद्याक अशें चल्लो आहा जेन्ना भितर आतां म्हाका एक 5 पांट पडली म्हाका एक कामिला एक 5 पांट पडली 10 पांट एक गाडयेचे घालून हाडले जाल्यार ते म्हणल्यार तेगे सेपरेट पयशे मुगे सेपरेट पयशे हे हिंगा पळय कलेक्शन कोताय तेय बरें हे कोताय बरें आतां डिसिजन कांय जावं ना दीस कितें जाता खंय हांव जाण्ट जालो हिंगे जाण्ट जालो मुगे विदाक काबार जालें व्हरपाक दीस पडलें हिंगा डिस्कशन कोन्न केन्नाय फायनल म्हणल्यार जाल्लें ना आनी गव्हर्मेंटाक पयलें केन्नाय सजेशन मेळ्ळें ना कितें बाबा हे तुगेलें तेगे म्हूण आतां हे मार्केट बांदला पण फिशरीज सांगलें आमकां उमके पयशे
कुरूड मोडून तुमकां बरो मार्केट बांदताय म्हणून जाल्यार आमकां तो बरो मार्केट बांदता जाल्यार सद्या थिंगा मार्केट बांदता मार्केटाक थिंगा भायल्यान वचपाक टॉयलेट ना जागे वचपाक टॉयलेट ना न्यू मार्केट बांदून तुमकां काय फायदो आमकां कांयच फायदो ना भायल्यान पिक्चर मारला ट्रेडिशनल फिशरमॅनाचे पिक्चर लायले थिंगा ड्रॉ केले ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक पूण भितरल्यान सगळे ट्रेडर बिजनेस ट्रेडरान गेले आमकां कितें फायदो फिशरमॅनाक कितें बेनिफीट आहा भितरल्यान सगळें सेटींग तूं एक एजंट आहा तो 10 गाडी हाडटा एजंट तो एक एजंट आहा तो 20 गाडी हाडटा म्हणजे 50-100 गाडी ते हाडटाय आनी आमची एक गाडी हाडली 2 गाडी हाडली जाल्यार भितर घेवपाक जागा आसली आता परत मिटींग मागयला तेंच्यांनी मी परत ना म्हाका दिसना एक केन्नाय सदस्य डिस्कशन करून भितर येवपाचें वचपाचें ते बेसीक चाव बिस्कीट कितें हाडाय ती पिवपाची नाजाल्यार उदक पिवपाचें घरा वचपाचें त्या लॉलीपॉप आमकां तोंडाक घालताय आनी मिटींग केल्या डिस्कशन आयलां कितें डिस्कशन करपाचें पळय सद्या थिंगा जागा जाल्यार चोवपा जाय न्हू ही आनी फकत हें घेवपाक जाग ना कांय ना डिस्कशन PDN ती मिटींग आपयली होलसेल फिश मार्केट असोसिएशन कापडकाराक बोटकाराक आनी मानशेकाराक आपयली तें डिस्कशन करपाक की न्यू आतां मार्केट ते ओपन करपा आसा आनी मार्केट ओपन करतकीर कशें चार्ज करपाचें ते कितें वराक पयलीं 300-500 लायताले पळय ते वाडोवपा सोदताले ते आमी ऑब्जेक्ट केला तेजेर आमी कंडेम केला वाडोवपाचें कांयच ना ते जे पयलीं चार्ज करताले वराक तशेंच तुमी चार्ज करपाचें पर आवर आनी तेजे भायर आमी सांगलां गोंयचें नुस्तें येता पळय तुमी कितें तेंचें नॉमिनल फिक्स करा कितें तरी आनी जाय जाल्यार तुमी एका कोणाक मानशेकाराक आनी रांपोणकाराक आसा पळय फ्री देखून दिवपाक शकता कित्याक ते ट्रेडिशनल गरीब फिशरमॅन ते तेंचे कडेन कांयच ना आनी बोटकाराक कितें तरी ते बोटकारान सांगलें आसतलें ते मी दवरला तुमी बोटकाराक कितें चार्ज करा गाडी फाटल्यान वरां फाटल्यान न्ही एक 5 वरांची सकाळी 4 ते 9 पर्यंत मार्केट आसता पळय तुमी एक ते 5 वरां खातीर एक कितें फिक्स चार्ज करा आनी ते भाशेन ते भायले गाडीक आसा पळय आवटसायड गाडी इंटरेस्टेड येता पळय तेका ते कितें तरी वाडोवपा सोदताले ते आमी ऑलरेडी ऑब्जेक्ट केला कित्याक ते वाडयले ते रेटीन सद्याक ती घेता ती वराची रेट आसा पळय तेजेर आमी अंडर प्रोटेस्ट तांकां फारीक करीत आसा आनी ती अजून हायकोर्टान केस आसा सो आमी ती आतां ते हे खंय आनी खंय तरी वाडोवपा गेले जाल्यार आमकां हायकोर्टाक परते वचपाक पडटलें कित्याक नुस्तें म्हणटा तेन्ना हें कन्ज्यूम हें ते आयटम तांकां लोकांक सगळे डेली खावपाक जाय ते एक्चुली हे रेट म्हणटा खंयचे स्टेटीन इतली रेट ना वराक म्हणटा इवन बॉम्बेचे क्राफ्ट मार्केटा भितर देखून न्ही बॉम्बे सिटी भितर छत्रपती शिवाजी फिश मार्केट म्हणटा आसा क्राफ्ट मार्केटा भितर थंय देखून असले वराक खंय चार्जीस ना एक फिक्स आसता इतले जाल्यार 5 वरांची मार्केट आनी अमकें चार्ज करता पण हांगा ते वरान लास्ट टायम बाबाशान आसतना केल्ले पळय आनी म्हणलें तेच आसून दी तुमी आनी वाडय नाका गोंयचे गोंयकाराक तुमी कितें करता तें तुमी करा तें तुमचें डिसिजन कोणा फ्री सोडटा जाल्यार सोडा नाजाल्यार तुमी हाफ चार्ज करता जाल्यार करा तें आमचेर कसलेंच ऑब्जेक्शन ना आनी सेकेंड ते एक फर्स्ट 5,000 पळय कितें कन्स्ट्रक्शन केलां तें आमकां खरें आमकां तें नाका आशिल्लें हें कित्याक कित्याक कोण केलें तें आमकां खबर ना सेकेंड फेसीचेर जे कितें कन्स्ट्रक्शन जावपा आसा तेजेर आमी सांगलां तुमचे पयशे तुमी वेस्ट करनाका आनी आमकां तें कांयच नाका फकत कॉन्क्रीट घालून दिया प्रॉपर ड्रेनेज करा एक ETP प्लांट घाला उदक ट्रीट करून परते ते उदकान धुवपाचें आनी बाकी कितें शर्ट बी कितें बसपाक ट्रक उबे रावपाक शर्ट घालून दिया आनी इतलेंच आमी तेंचे कडेन डिस्कस केलां